आम्ही आसात मिरामार हांगा आनी तुम्ही जाणा आसतले स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून 31 डेडलायन दिल्या म्हणल्यार प्री मॉन्सून सगळे स्मार्ट सिटीचे काम जातले म्हटलं जाल्यार हांगा हांव बसला तो बेंच तुम्ही पळोवंक शकतात अशेच बेंच भरपूर फुडें आसात आनी हांगा बसलो तो बेंच पळयात तुम्ही हांगा हे जे लाकूड यूज केला ते लाकूड यूज केला ते आता एक बेंचाचेर गायब जाला खंय उडयले म्हणून कोणाक खबर आनी एक बेंचाचेर आहा ते सामके वीक जाल्ले आसा जाल्यार ह्या बेंचार आता म्हाज्या फाटल्यान हांगा पळोवंक शकतात हांगा जी लाकडां लायल्ली ती गायब लाकडात ना आनी हांगाय परत बसपाक सारकी लाकडां ना आनी तशे खूप अशे बेंच आसा तेंची हालत सारखी वेगळी जाल्ली आसा म्हाका आयज बसपाक म्हणून मेळ्ळे हांगा नाजाल्यार एक कडेन सकयल अशी लाकडात ना जाल्यार स्मार्ट सिटीचे जे हे जे बेंच आसात जे काम अजून सोंपलेच ना जाल्यार इतले वीक क्वॉलिटी कित्याक घातले हो प्रश्न येता आता हांव हांगा बसलो म्हटल्यार कितलो बेंड येयलो तेंचेर कितलो प्रेशर येयलो तेंचेर ते तुम्ही पळोवंक शकता आनी एक कडेन हांगा ही क्वॉलिटीचे जी लाकडां वापरल्या ते सामके पुअर क्वॉलिटी आसा आनी एक कडेन बेंचाचेर सारखी लाकडात ना जाल्यार हो प्रश्न येता की जे हांगा कोणी सिनियर सिटीजन येता किंवा आनी कोणी येतलो जाल्यार हांगा हे जे बेंच आसात ते वापरपाचे कशे हो प्रश्न येता. पळयत रावात गोवन नरेटिव्ह.